Like, subscribe, and get notified. We have an asset in the form of Captain Viriato Fernandes, who has always fought for Goa even before we becoming MLAs. And I'm confident that the Congress Party and the India Alliance have given these candidates, आमच्या दोन्ही कॅन्डिडेटाक एक बोर्ड करपाक, लोकसभेन वचपाक खासदारालें काम केलें, थिंगा वचून भोजपा आसपाच्यो. I'm confident that he and our Ramakant Khala, both these voices, or गोंयचो आवाज or देशाचो आवाज जातलो, he will raise all these things as a united opposition. We raise whatever is to be needed with regards to Madai, with regards to unemployment, with regards to the financial crisis that the state is going through, with regards to resumption of mining. All these things, all these issues are relevant, especially unemployment. All these issues, because we have the highest unemployment index in the country, one of the highest. And he Niti Ayoga certificate Pradhan Mantri या प्रमोद सावंत सरकाराक दिलेले. So this double engine सरकार, I believe, is already derailed. Both their engines have failed, and we are confident with all our alliance partners that we will win with a thumping majority. आमचो इंडिया अलायन्साचो आमचो काँग्रेसचो उमेदवार बाब ॲडव्होकेट रमाकांत खलप आणि सकाळी कॅप्टन विर्यातो फर्नांडीस हांणी नॉमिनेशन फायल केलें. हे करता आसतना आमी एज अलायन्स पार्टनर्स, आमचे आमदार, आमचे लिडर्स, आमचे व्हॉलेंटियर्स सगळे थंय सावथ गोवाके आशिल्ले, आतां नॉर्थाच्या हांगाय आसा. पूण एक गजाल सांगून दिसता, काल हांव मडकय गांवांत आशिल्लो. मडकय गांवांत देवाच्या पालखेक गेल्लो, त्या वेळार 12 फावटी लायट गेली. थंयचो मिनिस्टर आसा, ताज्या मिनिस्ट्रीर एक तर तो उडयता आसलो खबर ना आमकां मुद्दमूय, पूण नवदुर्गेच्या देवळान आसतना 12 फावटी लायट गेली आणि महालक्ष्मीच्या देवळान आसतना 4 फावटी लायट गेली. थंय जात्रा आसा. तर असले मंत्री आसतना तर रस्त्यांची परिस्थिती आमी पळयली आणि चिंतून आयले की लोक इतले आमच्या एकट्या कितें जाता हें दिसपाक आतां कारण कळ्ळां आमकां. सो आमचो नॉर्थ गोवा आनी सावथ गोवाचो जो उमेदवार आसा, आमी मयां आशिल्ले, बिचोली आशिल्ले, पेडण्यां आशिल्ले, हरमाय आशिल्ले, जीत आमचीच आसा. जीत कोणाचीच ना. जीत जी आसा ती नॉर्थ गोवा आनी सावथ गोवा उमेदवाराची, इंडिया अलायन्साचो आमचो काँग्रेसचो उमेदवार बाब रमाकांत खलपाची आसा. बेस्ट ऑफ लक भाई. थैंक यू. तू मागे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ है. जाल्यार आमकां अभिमान आसा, आमी जातले क्रिमिनल गोंय वाचोवपाक. सो सगळे आज उत्तर गोंयचे, दक्षिण गोंयचे, म्हाका दिसता प्रत्येक मनशाक आज स्वाभिमान आसतलो की जो आमचो उमेदवार आसा ताचेर ह्या सरकारान ज्यो फटींग केसी घातल्यात तें आज सिद्ध जाल्लें. आज खास करून म्हाका उत्तर गोंयचे सगळे आमचे कार्यकर्ते, सगळे इतर पक्षाचे कार्यकर्ते, आमचे सगळ्यांचे धन्यवाद करता आसतना एक हांव आज खात्रेन सांगता की 2 दीस पयलीं जेन्ना ह्या बीजेपीच्या एका कॅबिनेट मंत्र्यान सांगिल्लें की उत्तर गोंया आमची परिस्थिती सारकी ना, वी वील ट्राय टू मेक इट अप. आज पुराय उत्तर गोंयच्या लोकांनी दाखयलां की उत्तर गोंयाक सुद्धा काँग्रेस पक्ष इंडिया आघाडी अंडर काँग्रेसीचो उमेदवार हो जिखतलो. Watch on Herald TV.